सो नेक्स्ट इयराची लॉटरीची कितें हिंट दितले आमकां? कित्याक फुडल्या वर्साचें जे प्लॅनिंग आसा तें आमचें एक सिक्रेट आसतलें, लोकां खातीर एक सरप्रायज. अजय गांवकर, तुमकां फर्स्ट प्रायज फावो जाला. तुमकां सावड्डे गणेशोत्सव मंडळातर्फे फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा लॉटरीचें. सो कितें तुमकां म्हणपा जाय मंडळाक? जे सावड्डे गणेशोत्सव मंडळ आसा हय तांकां हांव मनाकळसासून आभार मानता तांगेले. हय. तांची पयलीच देणगी कुपन आसा आनी ओके. तातूंतल्यान म्हाका पयले प्रायज लागले म्हणटकच म्हाका हांव पयल्यान पयली तेंचो अध्यक्ष, सेक्रेटरी, ट्रेजरर तांचे देव बरें करूं म्हणटा. ओके. आनी जेन्ना तुमकां कार लागली तुमचें रिएक्शन कितें आशिल्लें? काय लागले आतां पयलीं जेन्ना हांव काय लागली तेन्ना म्हाजें रिएक्शन एकदम हॅपीनेस आशिल्लें. आनी पयलो फोन जो आसा तो गौरेशाक केल्लो, कारण गौरेश हे कार लागपाचो मेन कारण म्हणटा तो गौरेश फट्टे. हय हय हय. आनी मंडळाचो सपोर्ट कसो मेळ्ळो तुमकां? मंडळाचो सगळें डॉक्युमेंटेशन आनी कॅश प्रायज आशिल्लें तेज्या वांगडा? सपोर्ट आसा तो एकदम बरो मेळ्ळो. फूल सपोर्ट मेळ्ळो तुमकां? प्रॉब्लम ना. कितें म्हाका येवचो सुद्दां पडना. सगळें कितें आसा तें फोनारूच केलें गौरेशान. आनी आतां सगळें रेजिस्ट्रेशन बी तुमची गाडीचें जाल्लें आसा? बी सगळें जाल्लें आसा टोटल. सो आतां व्हरपाक रेडी आहा तर तुमी गाडी? रेडी ओके. आमकां पेडे मेळटले सगळ्यांक? येस. थँक्यू थँक्यू. फुडल्या वर्सा तुमी येवचे आनी लॉटरी काडची अशी आमची हे आसा. ओके थँक्यू. सर आतां आमकां सेकंड प्रायजा कडेन येयल्ले आसा नारायण पै काकोडे. सर तुमी खंयचे आनी सांगा कारा बद्दल कितें सांगा. खुश आसा कितें आसा? सरप्रायज उमेदीर. सो थार म्हटल्यार सामकें एट्रॅक्शन जाता. सो तुमच्या घरा कडेन सगळे खूश आसतले. आनी गणेशो सावड्डे गणेशोत्सव मंडळाक कितें म्हणपाचें आसा तुमकां? सपोर्ट सगळो फूल मेळ्ळो तुमकां? सो सर तुमकां थर्ड प्रायज फावो जाला. सो तुमकां कितें सावड्डे गणेशोत्सव मंडळाक कितें म्हणपाचें आसा? पयलीं म्हणजे हांव धन्यवाद म्हणटा की बरे तरेन सावड्डे गणेशोत्सव मंडळान ह्या वर्सा एक इनिशिएटीव घेतलो. हय. की 5 गाडयो आनी 5 स्कुटऱ्यो दवरल्यो. सगळ्याक दवरताले तशें तांच्यांनी दवरलें. सो हांव तेंचें पयलीं अभिनंदन करता. आनी दुसरें म्हणजे फुडल्या वर्सा हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की आमी सगळे आसा, हांव कुडचड्या वयलोच, आमी सगळे तेंचे बरोबर आसा की तुमी फुडल्या वर्सा 10 गाडयो 10 स्कुटरी दवरच्यो. हय हय सारकें सगळो रिकॉर्ड मोडचो. ओके. आनी मंडळाचो कसो सपोर्ट मेळ्ळा तुमकां? डॉक्युमेंटेशन आनी सगळें हें करपाक फूल सपोर्ट मेळिल्लो आसा? सगळें क्लियर जाल्लें आसा तुमचें रेजिस्ट्रेशन बी? मंडळाचें म्हणजे कांय प्रॉब्लमूच ना. ओके. आमचे सगळे नेबरहूड कुडचडे सावड्डे म्हणजे आमी एकूच न्हय मदीं आमकां. सो नेक्स्ट इयर तुमी काडटले लॉटरी? आनी ऑफकोर्स काडटले. आनी सगळ्यांक सांगतले की अंदू सपोज तांकां 15 दीस लागल्या हे जाल्यार फुडल्या एका एक दिसा भितर एक दिसान कवर जावची अशी. ओके. सगळ्यांक सांगतले. ओके थँक्यू. आमचे भूषण शिरोडकर हय. म्हणजे आमचे मारुती सुझुकी नेक्सा तांणी आमकां भरपूर सपोर्ट केला. शोरूमा कडल्यान? ओके. भरपूर गाडयेचे सगळे एक्सेसरीज आहेत ते सगळे एकट्यान तेणी स्वता पळयल्ले आसा. सो हांव तेजे मुद्दम आभार करता. ओके ओके थँक्यू. ओके सर तुमकां चवथें बक्षीस फावो जाला सावड्डे गणेशोत्सव मंडळ आसा. सो तुमचें कितें म्हणपाचें आसा? मेन म्हणजे जेन्ना आमी एक्चुली हांव लॉटरी चडशी काडूंक वचना. हय. पण ह्या फावटी खबर ना अशी म्हाजे कडेन 2-4 लॉटरी पावली आनी हांव काडपाक पावलो. हय. पण जेन्ना म्हाका लॉटरी लागली म्हणून म्हाका भावान सांगली पळय, पण म्हाका बिलीवूच जायना जालें. विश्वास बसना. अजून मेरेन म्हाका जेन्ना अजून मेरेन अशें बिलीव जायना. कित्याक केन्ना लॉटरी काडूंक वचना आनी केन्ना अशी लॉटरी वचना करून लागना अशें. सो हांव खूब खोशी आसा. आनी जे कमिटी आसा पळय हांगासर सावड्डेची, तुमकां खरें सांगता की तेचो भरपूर सपोर्ट आसा सगळे जाणांचो. इवन हांव तो आमचे भुरगे आशिल्ले हांगासर वळखीचे तेंचे थ्रू म्हाजे कडेन लॉटरी पावयली. तेंच्यांनी सुद्दां आमकां खूब सपोर्ट केला. आनी अंदू लॉटरी मेळ्ळ्यो तुमकां इजिली सगळ्या कडेन अवेलेबल आशिल्ल्यो? हय लॉटरी सगळ्या कडेन अवेलेबल आशिल्ल्यो. पण हांव त्या टायमार काडूंक पावलो. पण म्हाका लास्ट मेळ्ळो तुमकां. आनी कार तुमच्या घरान येयला कितें एनवायरमेंट आसा कशें? हांव सगळीं जाणां खोशी जाल्या. म्हाजो धाकटो बाबू सुद्दां केन्ना गाडी हाडटा अशें जालें. ओके. आमी पळयल्लें आसा तो चावी घेवन चावी सोडना आपल्या हातांतली. येस येस येस. सो थँक्स म्हणया तुमकां उलयल्या बद्दल. थँक्यू सगळ्यांक सगळ्या कमिटी मेंबर्सांक थँक्यू म्हणटा. सावड्डे गणेशोत्सव मंडळ सावड्डेच्या लोकांक थँक्यू म्हणटा. हय. ओके. खूब खूब आभारी. अजय रोहिदास गांवकर. नारायण पै काकोडे ताणे येवन आपले प्रायज घेवचे. ग्रेट विचारा सिग्मा
ही लागिल्ली आसा मिस्टर सूरज सुदीप परब. मिसेस सावी सत्यचारी तांकां रिक्वेस्ट करता आपल्या फॅमिली सकट तांच्यांनी वयर येवचें. सो हे आसा आमचे फर्स्ट प्राइज. थर्ड कार डिस्ट्रीब्यूशन प्राइज. तर आता आम्ही असा सावड्डेम गणेशोत्सव मंडळ कमिटी मेंबर आसा कडेन. सर लॉटरी काबार जाल्यो, गणेश चतुर्थी जाली आणि आज तुमचे कार डिस्ट्रीब्युशन एक प्रोग्राम जाल्लो आसा. तुमकां कितें उलोवपाचें आसा सरांक? कशें जालें, कशें स्टार्टींग खंयच्यान गणेश चतुर्थी? ह्या वर्स जे शॉर्टेज डिसिजन घेतलें हय. मंडळान एक मतान सगळें डिसिजन घेतलें आणि आमचे खातीर हें मोठें डिसिजन आशिल्लें. हय. सो ते आमकां लोकांनी भरपूर सपोर्ट दिवन आयज आमी ह्यो गाडी लोकां पर्यंत पावयल्यो. अंदू तुमी 5 गाडी हाडल्यो, पयलीं डबल जाले. सो अंदू 5 गाडी घातल्या. फुडल्या वर्सा हाज्याकूय मोठी करपाचें प्लॅनिंग आसा. सो आमकां लोकांचो प्रतिसाद असोच मेळटलो अशी हय. आमची बाळगेता. सो नेक्स्ट इयराची लॉटरीची कितें हिंट दितले आमकां? हिंट अशें दिवपाक आतां शकना, कित्याक फुडल्या वर्साचें जें प्लॅनिंग आसा तें आमचें एक सिक्रेट आसतलें, लोकां खातीर एक सरप्रायज आसतलें. सो सिक्रेट अशें आसा. सो त्यो लॉटरी म्हाका दिसता तुमच्यो 5 दिसांनीच काबार जातल्यो काय 1 दिसान काबार जातल्यो? ते आमचे लोकांचेर डिपेंड आसा. लोकांचेर. आमचे लॉटरी जे अंदू आसा तश्योच अंदू लोकां कडेन पावतल्यो. हय. तातूंत कांय चेंजीस जावचे ना. काय चेंजीस जावचे ना. सो थँक्यू म्हणे आमच्या सावड्डेम गणेशोत्सव मंडळाक. सुंदर अश्यो तेंच्यांनी लॉटरी हें आयोजन केल्लें आसा. गणेश चतुर्थी लॉटरी डिस्ट्रीब्युशन सगळें आणि आज हे कार डिस्ट्रीब्युशन जाल्लें आहा सगळ्याक व्ह्युअर्सांक. तुमी पळयले आसा. सर थँक्यू म्हणया सगळ्या गणेशोत्सव मंडळाक. सर थँक्यू.